गुड मॉर्निंग एवरीवन. सारखी सकाळ देखून जावंक ना 6:30 जाली आनी आयज उठून न्हू सगळीं कामां फटाफट करपाची आसा बिकॉज घोव न्हू आयज बेगीन कामाक वचपाचो आसा. सो दोगांयक नाश्ता करून दिवपाचें आसा. चेड्याचो आयज स्पोर्ट्स डे आसा, सो तेजी फटाफट प्रिपॅरेशन करून दिवपाचें आसा. अँड ताका टिफीन स्कुलान मेळटा, बट आयज ताणें सांगलें की मम्मा टिचरीन सांगलें नो ऑयली फूड्स, घरांतलें कितें तरी प्रिपेर करून दी. सो ताकाय ब्रेकफास्ट करपाचो आसा अँड घोवाकूय आनी म्हाकाय कामाक वचपाचें आसा. ओके, चलो लेट्स स्टार्ट. रेडी स्टडी गो. सो आजचो आमचो ब्रेकफास्टाचो मेन्यू आसा. पाणी वतले, वांयगे करतले. ओके, बैगन की सब्जी एंड चेड्याक दितले हाफ फ्राय करून आणि मागीर 2 पाव घालतले. ताजो फेवरेट हाफ फ्राय म्हणटकूच. आनी आतां म्हाका कामां स्टार्ट करूंक जाय फटाफट. एक वाटेन पियोंक उदक दवरता. वांयगे जे आसा ते कट करून दवरता आनी मीठ घालून दवरता, सो दॅट काळें आनी पडोंक जायना. भाजी ती काल हाडली हांवें फ्रिजान, बट आतां न्हू ताका कटींग बीन करपाक म्हाज्या कडेन इतलो टायम ना. आयज घोवाक बेगीन वचूंक जाय कामाचेर, सो ताणें सांगलें म्हाका ब्रेकफास्ट बेगीन जावो म्हणून. हे भशेन न्हू कट करता. ओके, मागीर मीठ घालून दवरतलें. सकाळची हांव कसलीच कामां आतां हातीन घेयना जेवणाची बीन, येवन करता बिकॉज सकाळची अशी गडबड आसता. कितें ना कितें आसल्यार न्हू. एक्चुली उठल्या उठल्या हांव चाव पिता, बट आजून म्हाका चाव सुद्दां दवरूंक ना हांवें. आतां बाबूक चाव दवरतलें न्हू तेन्नाच च्या पितलें. कट करून घेतले, मीठ घालता कित्याक वांयगी न्हू रोखडी काळी पडटा. सो आतां 2 फटाफट हाफ फ्राय करून घेता. सो एक वाटेन पिवपाक उदक दवरलें तोपान, उखळलेलें उदक पितात आमी. आनी आयचेड्यान सांगलें की स्पोर्ट्स डे आसा म्हणून ताका हाफ फ्रायज जाय आसले. सो हें न्हू म्हजें खूब बरे भशेन काम जाता, इजिली काम जाता हाफ फ्राय दितकूच. मागीर मातसो खर्च जाता ताका, म्हटल्यार भायल्यान पाव बीन घेवचे पडटा. चपात्यार भागयना तो काम हें, बिकॉज चपाती हांवें ऑलरेडी केल्ले आसले, बट ताका वीथ कॉम्बिनेशन पाव आनी हाफ फ्राय खावपाक बरें दिसता. सो 2 हाफ फ्राय भाजून बीन घेतली हांवें. वयर मीठ आनी मसालोच उडयता आनी एक वाटेन चाव दवरलेली. चाव आमकां ह्या दिसांनी आलें घालून पिता बिकॉज मातसो थ्रोट इन्फेक्शन जायत आसा म्हाका म्हाज्याच मिस्टेकी लागून. कितें ना कितें थंड आयस्क्रीम नाजाल्यार सॉफ्ट ड्रिंक बीन पिता आनी म्हाकाच मागीर मार पडटा तो. सो हाफ फ्राय जातकूच टिफिनीन एक टिश्यू घालून वयर हाफ फ्राय दवरलें. चिंत्तालें हांव टिश्यू घालूं की नाका, बिकॉज मातशें मागीर स्टीक बीन जाता न्हू, मातशें मोव आसता तें. आनी उदक बीन भरलें, वॉटर बॉटल भरली. वॉटर बॉटल एक्चुली ताका 2 दिवपाक सांगलेली, सो 2 बीन हांवें ते भशेन रेडी केल्ली. आनी स्पोर्ट्स डे आसल्या कारणान पी युनिफॉर्म घालपाक सांगलो. अँड ही जी कॅप आसा न्हू ती तांकां स्पेशली स्पोर्ट्स डेक घालून येवपाक सांगलेलें. खूब दीस जाले दिल्ली आहली, बट आयज घालून येवपाक सांगलेली. सो ताका लागून स्पोर्ट्स डेची कॅप घातली आनी ताका रेडी केलो. आयज मातशें लोशन बीन लायलें, बिकॉज हे चिंतून की भायर जेन्ना म्हटल्यार वतान बीन रावतकूच स्कीन बेश्टी हें जावंक जायना म्हणून, ड्राय जावपाक जायना म्हणून लोशन लायल्लें हांवें. अँड नॉर्मली जे ID कार्ड स्पॅक्स बीन आसतात ते घालून घेतले. आनी बॅग पॅक करपाक घेतली. बॅग हांवें धुवन दवरलेली, तुमकां दाखयल्लें हांवें गेल्या व्लॉगान की बॅग कपडे जायते कपडे तुवाले बीन सगळे धुवन घेतलेले. सो त्याच बरोबर बॅग बीन धुवन घेतली, बिकॉज घाण जायत आसता. बरे भशेन यूज केल्यार बरी रावता न्हू, बट भुरगीं कशी आपली म्हटल्यार बॅग आनी खंय दवरता बीन आसता, ताका लागून जी टायल्सार डस्ट धूळ बीन आसता, डर्ट आसता ती बॅगाक लागता. सो वीकली नाजाल्यार 15 दिसांनी धुतातूच हांव. अँड ताजी बॅग बीन पॅक करपाक घेतली. टिफीन घातली, 2 वॉटर बॉटल्स घातले, बिकॉज स्पोर्ट्स डे एक्चुली 8 ते 12चोच आसलो, बट तांकां स्पेशली सांगलेलें की वॉटर बॉटल तुमचे 2 कॅरीत करा म्हणून. आनी हांगा तुमी पळोवंक शकता की शूज जे आसा ते शू रॅक आसा, तितून शूज आनी सॉक्स आसले ताजे. एक्चुली तांकां नेवी ब्लू सॉक्स घालून येवपाक सांगलें, बट एक दिसा खातीर आनी कोण खंय म्हणून हें करूं, खंयच्यान हाडूं म्हटलें. मागीर वायट सॉक्सूच घालून ताका स्कुलाक धाडलें. सगळे कामां जातकूच तो गेलो आपल्या स्कुलाक आनी फुडली कामां म्हाजी वाट पळयता म्हणून हांव येयलें किचनान. बाबू स्कुलाक गेलो आनी आतां भाजी करपाक घेता. ऑलरेडी सगळें कटींग बीन जाल्ली आसा
कांदो टमाट आणि बटाट घेतले. आता फोडणी मारता. फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट कायल दवरता. कायल गरम जावनी तेल घालतले. तेलाच्या मागीर सासवा घालप ना हांगा. जिरे मातशें उडोवपाचें आणि लसूण झाडावन बरी घालपाची. इतलीशी न्हू लसूण घालपाची. पुरोशी आसा. चड आलें घालूंक जायना. आलें ऑप्शनल आसा. आलें घालनाकात. बट लसूण भरपूर घाला. आणि न्हू चमचमीत भाजी करपाची. बेस्ट सॉलिड लागता. माझी मामी आसा एक कर्नाटका दांडेली त्या वाटेन पडटा न्हू. ती वांयग्याची भाजी जी करता न्हू, आ हा हा वाव. आणि ताज्या बरोबर भाकरी, तांदळाच्या भाकरी खावपाक बेस्ट लागता. सो माझ्या कडेन तशें जायना बिकॉज तांचो मसालो मातसो डिफरंट आसता थंयचो आणि आमचो जो मसालो आसा तो डिफरंट आसा न्हू, तेका लागून. सो चड गरम जावंक दिवंक जायना ऑयल. इल्लेशें मायल्ड गरम जातकूच जिरे घालपाचे बिकॉज जिरे मागीर काळे पडटा. सो येस परफेक्टली मातशें स्लो करता फ्लेम लो हेजेर. एंड इवन लसूण देखून चड गरम ऑयल आसतना घालूंक जायना. मायल्ड ऑयल आसता न्हू तेन्नाच घालपाची. सो तेजो फ्लेवरूय भायर सरता आनी लसूण तितल्याच तितले भाजता बी. करून भरपूरसो कांदो कांदो ब्रावन जातलो मागीर आमी टमाट घालया. आनी हांगा न्हू इल्लेशें मीठ घालपाचें सो दॅट टमाट बेगीन शिजोन येतले. इल्लें घालता मागीर परतून घालतलें हांव. धापून दवरता. ओके. सो हेका मातसो टायम लागतलो त्या म्हणसर हांव चपाती भाजून घेता. तो मसालो हाय फ्लेमीचेर घातले. इल्लेशें उदक घालता आनी हेका बरें भाजून घेता. कित्याक आमी न्हू ऑयल चड घालिना. एक्चुली उदक घालपाची गरज ना. ऑयल आमचें कमी आसता तेका लागून आमी उदकान मातशें मागीर मसालो भाजून घेता. जी लोक ऑयल चड घालता न्हू तांकां उदक लागना. खंयच्या थंय भाजी जाता तांची. आता न्हू हांगा एक टिप्स सांगता तुमकां. उदक घालपाची गरज ना. एक प्लेट दवरपाची. आणि उदक भरून आपलेले आयदन जे आसा ते हाजेर दवरपाचें. सो दॅट सकयल न्हू आपुणूच उदक सुट्टा आणि त्यानेच भाजी शिजता. सो भाजी शिजोवनी म्हणजे चपाती लाटून घेतले. आता भाजून घेता. मीठ घालूंक ना. आता मीठ घालया. कमी घालता बिकॉज वांयगे येदोळ मिठाच्या उदकानूच भिजोवन दवरले. मसाल्यानूय इल्लेशें मीठ घातलें आनी आतां थोडेशें मीठ. सो हेका बरें पैकी शिजोवनी आतां चपाती घेता. हॅलो. चला दाखयता तुमकां भाजी कशी जाली ती. आनी एक वाटेन कुकर लायलो बिकॉज दनपारां येवन परतून ढबाडप कामां करूंक जाय. सो हे पळया उदक घालनासतना हे जी माझी वांयग्याची भाजी जाली. आ हा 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 मस्त अप्रतिम. आणि वयल्यान तेलूय मातशें. सपोज तुमी तेल चड घालता जाल्यार वयर बरो काट येता. हांव ऑयल कमी यूज करता न्हू. आनी वांयगें बीन बऱ्या भशेन शिजोवन आता हितून भरून कोथंबीर घालता. कोथमीर खूब घालूंक जाय. एंड आता रेडी जाता कामाक वचूंक जाय. दाखयता आयज कितलो लायक स्नो आसा. धोके म्हणटा न्हू आमी त्या भशेन. आनी मंकीज तर अशे हे झाडा वयल्यान त्या झाडा वयर जंप मारता न्हू. पळयात
मस्त अशें थंडी ना तशी आयज बट न्हू सगळ्या बर धुकें जाल्लें आसा. त्या वाटेन आनी कांयच दिसती पडना. एक्चुली थंयची न्हू बिल्डिंग्स बीन दिसताली बट आतां काय दिसना. इतली लागींचीच झाडां दिसता. मस्तशें अशें हांव रेडी जालें. हो चुडीदार घातलो. हो पळय अशें रेडी जालें आनी खूब गडबड जाली आयज. देवाक दिवो बीन दाखयलो, तुळशीक उजवात दाखयली अँड खूब म्हटल्यार खूब गडबड जाली. बट कामा वयल्यान येवनूय आतां भरपूरशीं कामां आसा. जेवण करपाचें आसाच म्हाका. बट आतांचो जो सकाळचो मॉर्निंग आसलो तो टार्गेट कंप्लिटेड. आतां 3 वरां बसून फूल कामाचेर फोकस आनी मागीर घरान येतकूच बाकीची सगळीं कामां वायंड अप करून घेवपाची. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. आनी आजुनूय कोणी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर अँड थँक्स फॉर वॉचिंग.